आज आमी कुडचड्यार आमगेले सो कॉल्ड बटरफ्लाय गार्डन म्हणटा तातूंत भितर आसा. जाले 1.5-2 म्हयने हांव म्युन्सिपालिटी फाटल्यान लागला अरे बाबा हें मातशें गार्डन निवळ करा आनी तें परत रिस्टोर करा म्हणून कोणेय म्हजी कानार घेवना. मागीर कितें केलें हांवें 3-4 दीस पयलीं म्युन्सिपालिटीक मेमोरेंडम दिलें की बाबा हें गार्डन कायंडली तुमी निवळ करून रिस्टोर करात. ही परिस्थिती सामकी वायट जाली, बिकट जाली आसा म्हणून. कित्याक लागून हांगा लाखांनी रुपया म्हणून जी म्हाका इन्फॉर्मेशन म्युन्सिपालिटीचे मेळ्ळा जवळ 50-60 लाख रुपया मोडून हें गार्डन केलें आसा. आज ह्या गार्डनातून परिस्थिती पळयता हे खांबे बिंबे सगळे मोडून सत्यानाश जाले आसा हांगा. सो आमी काल सांजचें डिसायड केलें की आमी हें गार्डन आमच्या हातांत घेवन आमी हें निवळ करून हेजें रिस्टोरेशन करून हें पब्लिका ओपन करतले म्हणून. त्याच हेणे आमी आज 3 मशिनां म्हजी घालून आमीच भुरगे भायले कोणा हाडूना, लेबर हाडूना ना कोणा हाडूना, आमीच मशिनां घालून आमी हें गार्डन आतां निवळ केल्लें आसा. ऑलमोस्ट जायत आयलां आमगेलें. आनी बाय हो वीक एंड म्हणल्यार आमी हें गार्डन फूल निवळ करून हांगा हें बटरफ्लाय गार्डन म्हणटकच हांगा कितें आसा फुलांची झाडां जाय ज्या कडेन बटरफ्लाय एट्रॅक्ट जातली. सो तसलीं झाडां लावन पब्लिका खातीर हें आमी ओपन करतले. कित्याक हें काम म्हाका तरी दिसना म्युन्सिपालिटीच्यान आनी आमच्या आमदाराच्यान जाता अशें. जर जाल्लें जाल्यार हें 2-3 वर्सां गार्डन अशें पडून उरना आशिल्लें. सो आमची एक्टिविटी म्हणल्यार आतां हें आमी निवळ करून हें करतले. आनी दुसरें तुमी कॅमेरा झूम केल्यार कळटलें ही आतां नवीन आमची म्युन्सिपालिटीची बिल्डींग आनी ती स्टेअरकेस जर पळयली तुमी न्ही त्या स्टेअरकेसीचे अक्षरशः वाली आयले आसा. कोण म्हणपाना ही नवीन बिल्डींग म्हणून. अशें दिसता, अशें पळयल्यार दिसता की हें कितें तरी एक एबंडंट बिल्डींग अशें. हांगा फक्त हें शॉपिंग मॉल काय म्युन्सिपालिटी ती अजुनूय आमी फिगर आउट करपाक शकना. सो हांव अजुनूय म्युन्सिपालिटी सांगता अरे बाबा मातशे दोळे उक्ते करा आनी मातशे ह्यो ज्यो वस्तू आसा ह्यो वस्तू मातशे जाग्यार उडया. ना जाल्यार ह्यो वस्तू सगळ्यो आमी जाग्यार उडयतले आनी तुमी सामके लजे पडटले. सर हें कितें रे सर, हें कितें आमची भुरग्यांनी निवळ करप? 15 वर्सां जालीं मरे सर. हें कितें करून दवरलां? हें कितें ही म्युन्सिपालिटी तेंचे तुमी हात बांदून दवरले, ते हात सोडा मरे सर. तांकां काम करून हे म्युन्सिपालिटीच्यान हांगा येवपा तुमी हात बांदलेले ते काम कशें करतले? हे आमची भुरग्यांनी येवन हांगा निवळ करप म्हळ्यार लॉज मरे तुका सर. सांगपा म्हणल्यार कितें खबर आहा तुका? न्यूक्लियर पॉवर खबर आसा मरे. न्यूक्लियर पॉवर जर वायट मनशा हातीन गेले न्हू ते आतंकवादी जाता, कळ्ळें तुका न्हू? तशें हांगचे आतंकवादी जाले कित्याक पॉवर आसा पळय तो रॉंग मनशा कडेन गेला. आतां तो पॉवर काडून बरी मनशा कडेन दिया. जसो भारता कडेन न्यूक्लियर पॉवर येयलो इंडिये कडेन, तो आपल्या रक्षा करपाक यूज करता, आपल्याचेर कोणी अटॅक करपा येना म्हणून यूज करता. हो हांगचो जो पॉवर आसा पळय रॉंग मनशा कडेन गेला म्हणून हे पळय हे अशें पाड पडटा मागीर तें, कळ्ळें न्हू? आनी तुमकां कांयच सांगना. इतलेंच. नमस्कार.